की एक सर्कुलर काडटलो म्हणून आनी पोस्ट ऑफिसांनी हें करता. आरे बाबा, सर्कुलर काडपाक ते गोवा गव्हर्मेंटान ना, ते ते सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन व्हरचें पडटलें तो इशू आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाक सांगचें पडटलें जेन्ना जेन्ना पळय गोंयांत रिक्रुटमेंट जाता फॉर दीस लोअर पोस्ट तांकां knowledge of Konkani and residence certificate for 15 years domicile certificate should be a must म्हणून आनी knowledge of Marathi is essential हें घालून घेवचें पडटलें. ना जाल्यार सर्कुलर काडलें म्हण ते सर्कुलरांचेर कांयच येना, कित्याक circular will serve only Goa state. ते भायरले हेका कशें कळटलें सेंट्रलायज सेंट्रल गव्हर्मेंटाक वो जावं त्या नॅशनलायज बँकेक? हें आमच्या गव्हर्मेंटान हें करचें पडटलें. ना तर आमी एक हे निर्णय घेतलेलो आहा की जरी तर गरज पडली आमी पोस्ट मास्टर जनरल घेराव करतले आनी सांगतले बाबा this will not work in Goa. आमच्या गोंयांत इतली बेकारी आहा, इतले भुरगे आमचे बेकार आहा आनी तुमी काडटा आनी भायले सगळे हाडून घालता, तांकां प्रोपर सर्विसूय दिवंक जायना. आनी कित्याक जाय रे आमकां? आमचो भुरगो जरी तर केरळाक वो युपीक गेलो जाल्यार पोस्टमॅनाची जॉब करूंक ते दितले? कोण दिवचे ना. तर हें आमच्याच स्टेटीन कित्याक घडटा गोंयांत भुरगो? आनी आमी म्हणटा ते आमचे भुरगे भायर वयता म्हूण, लंडन वयता आनी कितें कित्याक वयचें ना? टॉयलेट धुता कित्याक वयचें ना? पोटाची भुकेक लागून वयचें पडलें न्हू. जरी तर हिंगा जॉब आहा, म्हजे म्हायती प्रमाणे 3 ते 5 हजार जॉबांक भायले भुरगे हिंगासर कामाक आहा. सो आमी गव्हर्मेंटा कडेन हो मॅटर पर्स्यू करतले आनी आनी जायतीं ऑर्गनायजेशन आहा, NIO आहा, गोवा शिपयार्ड आहा, ONGC आहा, national institute of water sports आहा, आयकार ओल्ड गोवा आहा पळय, कोस्टल गार्ड्स, नेवी. आतां पयलीं नेवीन लेगून क्लॅरिकल पोस्टाक, प्युनाच्या पोस्टाक गोंयचे भुरगे आसताले, आतां कांयच ना. आतां सगळें सिट्युएशन चेंज जालां. ताका लागून आमी गव्हर्मेंटाक हे माध्यमांतल्यान रिक्वेस्ट करता हे फुडें तरी हो मॅटर कशे भाशेन स्टॉप करचो. आमी सीएमाकूय मेवतले आनी सीएमाक सांगतले बाबा henceforth you stop this practice, you take up the matter with finance minister, you take up the matter with post minister, पोस्टाचो minister Jatindra Scindia आहा ते कडेन घे, मिटींग घे, ताका दाखय how to appoint Goan people in Goa म्हणून. Goan Goa jobs should be made available for Goans, इतलोच आमचो हेतू. जॉन बाब, तुवें कितें म्हटलें टॉयलेट धुवपा वयता म्हणून गोंयकार? ना, थोडे म्हणटा न्हू, थोड्यांनी स्टेटमेंट केल्लो आसलो की भुरगे टॉयलेट धुता म्हणून लंडनाक आनी कितें. आरे पोटाक लागून करचें पडटा न्हू. जरी तर आमच्या भुरग्यांक हे जॉब हिंगासर 4-5 हजार जरी तर एवेलेबल आहा आनी जे भायले भुरगे जरी तर ते हिंगासर एम्प्लॉयड आहा तांकां जरी तर तेंच्या गांवांत ट्रान्सफर करून धाडले आनी ते जॉब जरी तर आमकां गोंयकारांक हें जालें जाल्यार हें जालें न्हू, आमकां जॉब मेवले, डिसंट जॉब मेवलो न्हू. जावं तो एक प्युनाचो, एक क्लार्काचो जॉब जरी तर मेवलो पोस्टान पळय तूं कावंट एक्रॉस the counter वचोन तूं कितें स्टॅम्प मार, कोंकणीन जरी तर कितें सांगत ते कडेन जायना आन्सर करपाक. सो ताका लागून आमकां आमचो हेतू एकूच की गोंयांत गोंयचे जॉब गोंयच्या भुरग्यांक मेळोंक जाय. Konkani should be a must, Konkani language should be a must. सीएमान काल हावजान मेन्शन केला न्हू पोस्टाक आपणें सर्कुलर letter काडटा म्हणून पोस्टान. आमचे कॅप्टन विर्यातोणी घेतलो तो इशू पयलो इन the Lok Sabha. पूण कितें आहा जाणा, हो इशू जेन्ना रिक्रुटमेंट रुलान चेंज करिना मूळ खंय आहा तें पळोवचें पडटलें. सर्कुलर काडलो म्हूण सर्कुलर कोणाक तो circular will work only within Goa, पूण तो गोवा कोणाक करतलो, सर्कुलर कोणाक काडटलो? ते खंयसर पळय हें रिक्रुटमेंट रूल आहा तांकांच धाडला तो चेंज जावंक जावो. पूण तो पळय सीएमाचो स्टेटमेंटूय करपाक म्हाका दिसता आमच्या लेटराचेर जावंक केला जावंक शकता, कित्याक आमचें लेटर सीएमाच्या ऑफिसाक 18 पावलां. हें लेटर पळय आहा सीएमाच्या ऑफिसाक 18 मार्च पावलां. हांव तुमकां धाडटा सगळ्यांक कॉपी, सॉफ्ट कॉपी सगळ्यांक धाडटा. पूण 18 मार्च तें लेटर पावलेलें आहा सीएमाच्या ऑफिसाक. Thank you. हांव फॉर्मर यूथ काँग्रेस प्रेजिडेंट आनी फॉर्मर नॉर्थ डिस्ट्रिक्टाचो मेंबर, तशेंच आतांचो नॉर्थ डिस्ट्रिक्टाचो मेंबर मारियान आराउजो. म्हाका आयज शाबासकी दिता आमच्या ब्लॉक प्रेजिडेंटाक बाब जॉन नाजारेताक की आयज हो इशू गेल्लो म्हणून. हो इशू जायत्या तेंपाचो इशू हो. आयज तुमी पळयलां आसतलें, आयज महाराष्ट्रा सर्कल चलता. महाराष्ट्रा सर्कल चलता गोंयान आनी जनरल पोस्ट मास्टर बसता एजो पाट्यार इन्कम टॅक्स बिल्डिंगान बसता. खंयचो आतां महाराष्ट्राचो सर्कलाचो जनरल पोस्ट मास्टर गोंयान बसता इन्कम टॅक्स बिल्डिंगान. पळय जाता कितें न्हू, हांगासर प्रश्न कितें आहा, गोंयकारांक कित्याक हे सिरीस मेवना. पळय आमचे गोंयकार खूब जाण एप्लाय करता वेकन्सीक जॉबांक, पोस्ट मास्टराच्या जॉबांक, तांकां मेवना कित्याक हे this is rule by Maharashtra circle. So एक जे कोण आमचे महाराष्ट्राचे कोण भाव आहा, मराठी माणूस आहा, तांकां जॉब गोंयकार आहले कामाक पोस्ट ऑफिसान काम करताले गोंयकार आमचे आं, सो जायते जाण 10 वर्सां 20 वर्सां तांकां भायर उडयले, कांयच ना तांकां स्कीम इंडियन इन्सेंटीव कितेंच ना. कित्याक तांकां खूंय आदीं पोस्ट मास्टर आवटसायडर म्हणून घेताले, ते एक आवटसायडर म्हणून घेताले आनी जॉब टेम्पररी आहले, ते टेम्पररी म्हणजे तांकां कांयच इन्सेंटीव मेळना आहली. पूण हें तर जातलें गोंयान, हें तर गोंयान जातलें. पळय आयज आमच्यांनी कोणाकूच बेश्टेच गुन्यांवकारी करूंक जायना, पूण हें गोंयान जातलें समज जाल्यार गोवा सर्कल जावंक जाय. जें महाराष्ट्र सर्कल आहा पळय तें गोवा सर्कल जावंक जाय आनी तें सर्कल जातलें जाल्यार कितें करपाक जाय, सावथ गोवा एम पी बाब कॅप्टन विरियातो आहा, सो हेणी पार्लमेंटान हें करून घेवंक जाय गोंयचे इश्यू. हें बेश्टें जायना, गोंयान कितेंय करूं कितलेंय करूंक जायना, जावचें ना गोंयान. हांव तुमकां एक उदाहरण दिता, म्हाज्या एकल्या फ्रेंडान वोकेशनली डिग्रीक सर्टिफिकेटीक ऑनलायन एप्लाय केलेली गोवा युनिवर्सिटीन, गोवा युनिवर्सिटीन एप्लाय केलेली. सो एक म्हयनो जालो तेणें एप्लाय केलेली, एक म्हयनो जालो नाच नाच म्हण तो युनिवर्सिटीन खबरेक केलो, बाबा म्हाजी सर्टिफिकेट आपणें ऑनलायन एप्लाय केल्ली कितें जाली, पयल्या सर्टिफिकेट तो म्हणटा म्हयनो माय जालो तुका डिस्पॅच केली, तो म्हणटा आपणाक मेळना. पळय हें जाता कितें प्रॉब्लेम न्हू. पळय हांव म्हणना ते महाराष्ट्राचे आमचे भाव आहा न्हू, ते मराठी सगळे उलोवपी, आतां पोस्टान वचोन तूं खंयचे सगळे मराठी आनी हिंदी उलयता, कोंकणी कोणूच उलयना. सो ती जी सर्टिफिकेट पावली आनी कोणाच्या घरा, सो मागीर ताका गोमलें की मागीर तेणें वचोन कितें करून ताका सर्टिफिकेट मेळ्ळी. आनी दुसरें उदाहरण की जायते फावट कोटाचीं सामानां येता, कोटाचीं सामानां येता, हेका गोमाना कोण कोण खूंय रावता पळय तो. सो हें प्रॉब्लेम तें. आनी एमपीनी हे प्रश्न पार्लमेंटान मांडून गोंयचो गोंयचो सर्कल म्हूण करूंक जाय, तेन्ना तेन्ना गोंयचे भुरगे एप्लाय करतले आनी तेन्ना गोंयकारांकूच सिरियसली मेवतल्यो. ते बगर हे महाराष्ट्र सर्कल काडल्या बगर केन्नाच गोंयच्या गोंयकारांक सिरीज केन्नाच मेवची ना. तुमकां दिसना गोंयच्या भुरग्यांनी एग्जामी आन्सर करूंक जाता म्हण त्यो त्यो एग्जाम आन्सर करता तेन्ना दोगांकय आसता, महाराष्ट्राचे आसता तशें गोंयचे आसता. पळय हें वास्ट सर्कल जाता आनी गोंयकारांनी अप्लाय करूंक जायना काय आन्सर करूंक जायना काय म्हणटा, करूंक जाता पूण तितली पब्लिसिटी जावंक जाय हिंगासर. गोवा गव्हर्मेंटाकूय सांगूंक जाय. आतां पळय गोवा गव्हर्मेंटान कितें केलेलें आहा जाल्यार गोंयची सर्वीस कशी जातली, गोंयच्या पब्लिकाची सर्वीस कशी जातली, सगळेच जरी तर हेजेरूच केले तुमी भायल्या तुमचे एका तुमचे फेवरेटूच लोकांक काडूंक चिंतले, तुमचे स्टेट कितें आसता पळय. आतां तूं गोंयकार हांव गोंयकार, जरी तर आमी कसले प्रोमिनंट पोजिशनाचेर आहा, आमचो गोंयकार दिसले आमी ताका मातशें तरी आमकां सॉफ्ट कॉर्नर येता, तेच भाशेन तांकां जाता जावंक शकता आनी तेच भाशेन ते भुरगे जॉबाक पावता जावंक शकता. आनी दुसरो एक ट्रेंड हांवें आयकला, हांवें आरटीआय मागलेलें आहा, हें पळय आरटीआय मागला, ते हिंगासर फकत एंट्री घेता म्हणून आनी एंट्री घेतल्या उपरांत भायर भायर वयता ट्रान्सफर घेवन आपल्याचे नेटीव प्लेसीर वयता, म्हणजे ते थोडोच तेंप ते काम करता. हेजेर आतां सगळें म्हाका मेवतलें. हें 11थार दिलां हें हांवें आरटीआय एप्लिकेशन हितूंतल्यान कळतलें जे फकत एंट्री घेता गोंयांत थोडो तेंप काम करता आनी तें जाल्यार काम तेंचें सारकें करप ना, लेटरां सारकीं दिना. म्हाका एक फावट पर्सनली एक्सपिरियन्स जाला, हांवें एक MBBS कोर्साक अमके अमके मनशाक मार्क्स कितले आसले तेजी कास्ट सर्टिफिकेट हें सगळें मागलें, पूण म्हाका मेळोंक ना म्हणून हांवें एपील घातलें डायरेक्टर ऑफ टॅक्निकल एड्युकेशनाक. एपील जेन्ना हियरिंगाक येयलें तेन्ना तेणी म्हाका प्रोड्यूस केलें की आउटवर्ड रजिस्टर प्रोड्यूस केलो, म्हाका ऑलरेडी धाडलेलें म्हूण बाय सिंपल पोस्ट. म्हणून हे पळय पोस्ट आमची लोकल डिलिव्हरी करपी आहा ते तिंकां तितलें सिरियसनस ना, ते दिल्यार दिलें लेटर आनी वयल्यान म्हाज्या घरा कडेन पोस्ट बॉक्स लायलेलें आहा जाय तेन्ना घालपाक जाता, तें लेगून घालूंक ना तेणी. म्हणून ते अशें करून न्हू सिंपल कशी सर्वीस करता, खंयची लेटरां भायर उडयता कितें कोण जाणा, कसले म्युटेशनाची कसली कसली कितें काम हें येता लोकांक लेटरां ती खंयची खंय गेल्या कितें कितली दिल्या आनी कितली डिलिव्हरी दिनासतना उरल्या जावंक शकता. सो तेका लागून आमचे गोंयचे आनी पळय एक पणजेचो भुरगो जर तर मेर्शी वो सांताक्रूज तो इजिली काम करूंक शकता आनी तो फेमिलियर आसतलो ते रुटांनी आनी लोकां कडेन देखून रोखडोच एक दोन विकां भितर एका म्हयन्या भितर तो शिकतलो सगळ्यांक बाय हार्ट आनी तो कोंकणी लँग्वेजूय उलोवंक जाणा चोन वाचूंकूय जाणा आसतलो लोकांक. अशी हांव पळय म्हणटालो म्हजी मायक वाचून दाखयताले ते भाशेनूय कोणूय वाचून दाखोवंक शकता, कोणाक सजमना जाल्यार कितें लँग्वेज. तेका लागून आमचो हो डिमांड आहा की गोंयच्यो नोकऱ्यो गोंयच्या भुरग्यांक. हांव जॉनाचे हे एड करता, जॉनाचे हेजेर इशुवाचेर तुवें क्वेश्चन केलें तेन्ना म्हणलें की गोंयकारांक कित्याक सिरीस मेळना, मेळना आन्सर कित्याक करना, आन्सर आन्सर कित्याक करना. गोंयकार सगळे आन्सर करता, खूब जाण एप्लाय करता, पूण प्रॉब्लेम जाता कितें आमची मदतांक कितें कोंकणी इंग्लीश आनी मराठी भाशेन ओके, पूण जॉबाक वयता ते आमचे गोंयान वयता ते इंटरव्यू ती तिंगा कोंकणी चलना न्हू, तिंगा मराठी पयली येता न्हू. सो ते प्रश्न तो पयलो इंग्लिशीन आसता ते पण तशें न्हू गोंयचे हेका फकत आमचो डिमांड इतलो की गोंयांत जेन्ना पोस्ट आसता पळय Konkani language should be made mandatory. Thank you.